हांव नवबत वैद्य आनी हो अंकल लॉरेन्स डिसोजा 95 इयर्स एज आनीक हो आजून म्हाजे फुडें आहा सद्या तेका कोण ना पळोवपाक आनीक तो आपलें कितें करून संवसार चलयता एकटोच आसतना पूण आतां एक जालें म्हणटा तें कोण कामां दवरना आनी कोण कामय दिना आनी कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना म्हणटा तो म्हाका म्हणपाक लागलो आपूण ओल्ड एजाक वयता तेन्ना तो म्हाका मेळ्ळो आनी इन्क्वायरी करपाक गेलो तेन्ना एज जाली म्हणटकीर ओल्ड एजा सुद्दां कोण घेयना तेका मागीर ताका सांगलें तूं म्हाजे फुडें राव आनी तो एग्री जालो आनी आज तो म्हाजे फुडें आहा 5-6 वर्सां जालीं आनी आमी दोगांय बरे भशेन आसतात. तोच पळोवपाक गेल्यार तो म्हागे आजा फ्रेंड तो भुरगेपणान येयल्लो आनी तो हांगसर पावपाक कारण म्हणल्यार गार्डन इंजनाक एक आमकां हेडमास्तर आसलो जीडी क्रूज म्हणटा ते जीडी क्रूजान ताका बार्देशच्यान कुडचड्यार हाडलो आनी तेन्नाच्यान तो कुडचड्यार आहा आनी तो म्हागे आजा फ्रेंड जालो आनी आतां आमी आंगण्याल आसलो ताका पायलो बीन तो फ्रेंड तो मागीर आनी खूब जाण ताका हांगसर कॅथलीक कम्युनिटी आसले अशें करून तो मेळोन दिसोन रावतालो पूण ते वळखीचेर हांवें ताका आमच्या म्हाजे फुड्यान दवरला आनी हांव ताका सगळें आतां A to Z केअर घेता ताका मेडिकेशन जावं आनी कितें आहा तें ताका कसलेंच हें लागोन दिना. फाटल्या दिसा कितें जालें एक SIR म्हणून गोवोरमेंटान प्रोसेस चालू केलो इलेक्शनाचो आनीक त्या टायमार हांवें नोटीस केलें की अंकलाचें नांव रोलाचेर ना म्हणून इन्क्वायरी करीत जाल्यार त्या म्हणपाक अंकलान नांव ना आरे तो म्हणलें वोटर आनी तो हांगसर रावला गोंयकार तो इन्क्वायरी करीत जाल्यार खंयच ना जाल्यार तेणी कितें केलां तेगेलें नांव डिलीट करून उडयलें. मागीर हांवें ताका डेप्युटी कलेक्टराक केपें व्हरोन हें करून हें केलो आनीक तें मागीर सगळें इन्क्वायरी करून पळयलें जाल्यार तेगेलें नांव डिलीट केल्लें पूण तेणें तें मागीर घातलें. ही एक अंकलाची एक इन्सिडेंट जाल्लो आनी तेका लागून तेन्ना खूब लोकांक अवेरनेस जालें मागीर आपआपलें नांव डिलीट केलां काय ना केलां पळोवपाक लागले लोक. गांवान मोयरा म्हापशेंतल्यान 3 किलोमिटर उरता थंयच्यान आनी म्हज्या घरा माय पाय आसलो भाव आसलो भयण आसली थंयसर म्हजो एक फ्रेंड आसलो तो म्हणलो सांवड्डें काम आहा तूं येता काय म्हणलो म्हणटच हांव समोर ताच्या उतराक पाळ घेवन हांव भायर सरलो आनी आयलो हांगा हितूर म्हाका तो मेवलो डिक्रूस ताणें म्हाका शिमला लॅबोरेटरीन कामाक दवरलो सॅम्पलर म्हणून उपरांत हांव थंयसर 5 वर्सां काम केलें आनी मागीर तें सोडलें. मागीर थंयसर म्हाका नोबताचो आजो मेळ्ळो सावळो नायक ताणें आपणागेर गेलो आनी हांव तांगेर थोडे दीस उरलो. उपरांत ताणें हांगसर जमीन घेतली आनी आमी हांगसर खोम घालून पयलीं रावले नोबत माव आनी हांव हांगसर थोडे आमकां देसायांनी त्रास केले पूण ते बरे भाशेन सगळे करून आमी हांगा आतां रावले आनी हांव मागीर हांगसर 10-15 वर्सां रावून मागीर दुसरे कडेन कामाक गेलो अंजुना थंयसर उरलो भाटकारागेर ताचें भाट पळोवपाक आनी थंयसर एकदां 1 वर्स उरलो आनी उपरांत येवन हांगा हॉटेलार विश्वनाथ काकुडकाचें विश्वास हॉटेल म्हूण आसलें ताजेर रावलो थंयसर एक 5 वर्सां सर्वीस केली आनी हांव जाणटो जालो. म्हाका आनी कोण सर्विसीक दवरना जालो तेन्ना म्हजें अशें नबत वयत येतालो हांवें ताका अशें जालां आतां म्हाका कोण दवरना काम ना तो कांय घेयनाका म्हणून लागलो तूं आपणाक येयलो समजलो आनी ताजें उतर पाळ दिवपाक हांव आयलो आनी आयज हांगसर आयल्यार म्हाका 5-6 वर्सां जालीं तो म्हाका पळयता. हिंदू मुस्लीम हिंदू क्रिश्चन हो एक इश्यू आज खूब नेटान चल्ला आनी हें पळयत जाल्यार एक लोकांक एक एग्जाम्पल दिसता आतां आनी खूब जाणांनी म्हाका एप्रिशिएट केलो की तूं एक बरें काम करता म्हणून. तशें पळोवपाक गेल्यार आमी बरें काम म्हणटा कांय ना एक ह्युमॅनिटी हांव तें करता सगलें म्हाका क्रिस्तांव सारके मुस्लीम सारके हांगसर एक फाटल्या दिसाक एक मुस्लिमाचें हांवें लग्न सुद्दां करून दिलें हांगसर कित्याक ताका बरें घर नासलें आनी हांगसर फूल मागीर घर तेणें यूज केलें आनी तेगें लग्न जालें. पूण लोकांनी म्हाका परत एप्रिशिएट केलो की मुस्लिमाक रूम सुद्दां दिवपाक तयार जायना म्हणून इतलो हांगसर जातीभेद इतलो वाडले कडेन आहा हें खूब वायट सद्या आसा. पूण लोकांनी आतां एक एग्जाम्पल घेवन एक
ह्युमिनिटी आनी भाईचारा वाडोवपाचो हो एक प्रयत्न जावचो हेजे फाटल्यान आमचो उद्देश इतलो आहा. आनी तें जालें जाल्यार म्हाका दिसता हांवें कितें केलां तेजें म्हाका फळ मेळ्ळें म्हणून.